नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं सविता बर्वे तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. भारत पहलगाम हल्ल्याक जापसालदार आशिल्ल्या दर एका आतंकवाद्याचो आनी तांकां आदार दिवपी लोकांचो सोद घेवन तांकां खर ख्यास्त दितलो अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलां. बिहारांतल्या मधुबनी जिल्ह्यात पंचायती राज दिसा निमतान आयोजीत केल्ल्या कार्यावळीत ते उलयताले. गांवच्या उदरगतींतल्यानच देशाची उदरगत जाता ह्या महात्मा गांधींच्या संकल्पनेचेर आदारिल्ली पंचायत राज येवजण आसा अशें तांणी स्पश्ट केलें. फाटल्या दशकात पंचायती घटमूट करपा खातीर सरकारान 2 लाखां परस चड पंचायतींनी इंटरनेट जोडल्या कारणान गरजेची कागदपत्रां मेळोवपाक सोंपें जालें. तशेंच पंचायतीक 2 कोटी परस चड निधी दिला अशें तांणी सांगलें. ह्या वेळार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी 13,480 कोटी रुपया परस चड मोलाच्या जायत्या उदरगत प्रकल्पांचें उक्तावण केलें आनी कांय उदरगत प्रकल्पांचो बुन्यादी फातर घालो. हातूंत जयनगर आनी पाटणा मदीं चलपी नमो भारत रॅपीड रेल्वे आनी सहरसा सावन मुंबयच्या लोकमान्य टर्मिनल्स मेरेन चलपी अमृत भारत एक्सप्रेस हांचो आस्पाव आसा. तशेंच प्रधानमंत्री आवास येवजणेच्या 15 लाख नव्या लावार्थ्यांक प्रधानमंत्र्यांनी मान्यताय पत्रां भेटयली आनी हे येवजणेच्या 10 लाख लावार्थ्यांक पयलो हप्तो जारी केलो. भारताचो पोलाद उद्देग फुडारा-विशीं नव्या आत्मविश्वासान भरिल्लो आसा अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्हळां. तांणी आयज मुंबईत 6व्या इंडिया स्टील आंतरराष्ट्रीय प्रदर्शन आनी परिशदेचें आभासी पावण्यार उक्तावण केलें. वर्स 2030 मेरेन देशांतलें पोलाद उत्पादन 30 कोटी टना मेरेन वाडवप हे राष्ट्रीय पोलाद धोरणाचें ध्येय आसा. 3 दिसांच्या ह्या आंतरराष्ट्रीय परिशदेत जागतीक तिख्या मोल साखळींतले मुखेल देश एकठांय येवन फुडाराच्या दिकेन चर्चा करतले. केंद्र सरकारान कोळसो खणीक चालना दिवपा हेतान धोरणात्मक उपाय येवजण्यो आंखल्यात अशें केंद्रीय कोळसो मंत्रालयान म्हळां. हो निर्णय चड भांडवल गुंतवणूक आनी फुडाराच्या पारंपारीक आव्हानांक तोंड दिवपाक तशेंच टिकाऊ उदरगतीच्या व्यापक नदरेनुरूप कोळसो पर्यावरण यंत्रणा आर्विल्ली करपा विशीं सरकाराच्या संकल्पनांची पुष्टी करता. केंद्रीय युवा वेव्हार आनी खेळां मंत्री डॉ. मनसुख मांडविया हांणी आयज डिजी लॉकरा वरवीं खेळां प्रमाणपत्रां जारी करपाचो उपक्रम चालीक लायलो. ह्या उपक्रमांतल्यान खेळगड्यांक राष्ट्रीय आनी आंतरराष्ट्रीय पावंड्यावेल्या सर्तींनी वांटो घेवपाचो वा जिखपाचो पुरावो म्हूण डिजिटल प्रमाणपत्रां दितले. खेळगड्यांच्या कामगिरीच्यो नोंदी सुरक्षीत दवरप आनी डिजिटल करप तशेंच तांच्या प्रामाणीकपणाची हमी दिवप हो ह्या उपक्रमाचो हेतू आसा. चुकीच्या प्रमाणपत्राक लागून जायत्या खेळगड्यांक रोजगार आनी शिक्षणीक संद वगडावची पडटा. ताका आतां आळाबंद जातलो अशें तांणी सांगलें. संवसारीक लसीकरण सप्तका निमतान आयज नवी दिल्लीत राष्ट्रीय शून्य हुरहुरे रुबेला निर्मुलन मोहीम चालीक लायली. देशांतल्या भुरग्यांच्या जिणेचो दर्जो वाडोवपा खातीर 2026 मेरेन हुरहुरे आनी रुबेला ना करपाच्या भारताच्या ध्येया दिकेन हे एक पावल आसा अशें भलायकी आनी कुटुंब कल्याण मंत्री JP नड्डा हांणी सांगलें. अंदू जानेवारी ते मार्च मेरेन देशांतल्या 332 जिल्ल्यांनी हुरहुरे जाल्यार 487 जिल्ल्यांनी रुबेलाचे एकूय दुयेंती मेळूंक ना अशी माहिती तांणी दिली. लसीकरणा विशीं जागृताय करपा खातीर पत्रकार परिशद आनी भौशीक बसका घेवपाचें आवाहन सगळ्या राज्यांच्या मुखेलमंत्र्यांक आनी मंत्र्यांक तांणी केलां. जम्मू काश्मीरांतल्या वेगवेगळ्या सुवातींनी राज्य पुलीस आनी सुरक्षा दळान सोद कारवाय चड खर केल्यात. जम्मू काश्मीरांतल्या उधमपुरांत आयज आतंकवाद्यां वांगडा जाल्ल्या चकमकीत सुरक्षा दळाचो एक जवान शहीद जालो. भारतान 2024-25 वर्सा उदका मार्गाचेर 14.5 कोटी टना वयर मालाची येरादारी करपाचो विक्रम केला अशें बंदर जहाज आनी उदका मार्ग मंत्रालयान सांगलें. सरकारान वर्स 2030 मेरेन उदका मार्गावेल्यान 20 कोटी टन मालाची येरादारी करपाचें लक्ष्य थारायलां. पहलगाम आतंकवादी हल्ल्या उपरांत भारतान पाकिस्तानी नागरिकांक व्हिसा सेवा स्थगीत करपाचो निर्णय घेतला. तशेंच पाकिस्तानी नागरिकांक दिल्ले सद्याचे सगळे व्हिसा ह्या म्हयन्याच्या 27 मेरेन वैध आसतले. ते भायर शेजारच्या देशांतल्या नागरिकांक दिल्ले वैजकी व्हिसा ह्या म्हयन्याच्या 29 मेरेन वैध आसतले. सध्या भारतात आशिल्ल्या सगळ्या पाकिस्तानी नागरिकांनी व्हिसा मुजती पयलीं देश सोडचो तशेंच भारतीय नागरिकांनी पाकिस्तानात वचप टाळचें आनी सध्या पाकिस्तानात आशिल्ल्या भारतीयांनी बेगोबेग भारतात परत येवचें अशें विदेश मंत्रालयान एका निवेदनांत म्हळां. पहलगाम आतंकवादी हल्ल्या उपरांत भारत सरकारान घेतिल्ल्या खर निर्णयाचो पाकिस्तानाचेर प्रतिकूल परिणाम जातलो अशें पाकिस्तानांतले आदले भारतीय राजदूत प्रभू दयाळ हांणी सांगलें. भारतीय हवामान खात्यान शेनवार मेरेन उत्तर प्रदेश, बिहार, ओडिशा, झारखंड, छत्तीसगड, विदर्भ आनी अस्तंत बंगालच्या कांय वाठारांनी उश्णतायेच्या ल्हाराचो अदमास उक्तायला.
आणि IPL T20 क्रिकेट सर्तीत आयज सांजे 7:30 वरांचेर बेंगळूरच्या M चिन्नास्वामी मैदानार रॉयल चॅलेंजर्स बंगळूर आणि राजस्थान रॉयल्स पंगडा मजगती खेळ जातलो. इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आमचे मुखावेले राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटले फाल्यां सकाळीं 8:40 नमस्कार.